आतां आमी ह्या तेरसान भाग घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन. आमेन. सत मानता देवाक, देवाक, सोरपोदिता बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्साद जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुत्सुबी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवाचो आनी देवाचो मोग आमचे सवय वाडच्याक एक आमच्या बापा ती नोमानवरी म्हणया. आमच्या बापा, तूं सरकार आसायचें नांव व्हड जावचें, राज आमकां येवन, कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षयता, तशीच आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्चे जाव, श्रामध्ये सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्चे जाव, श्रामध्ये सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्चे जाव, श्रामध्ये सुदैव सुदैव पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी, आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. पांच दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर. जेत्सेमनी मोळ्यान जेजू मागणें करता. लूक 22:40 आनी 4, 43 आनी 5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो, आनी धरणीर गळटल्या रोगत्याचे दाट थांबे वरीन जालो ताचो घाम. आनी मागणें करतच शिश्या सरशीं उठून येत जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले तांकां मेळ्ळे. आमचे बापा, तूं सरकार सायचें नांव व्हड जावचें, राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षयता, तशीच आमचे पातकां भोगोस, आनी आमकां तळणेन पडून दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. मान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये, देवाची माये, मा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी, आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निबर आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड आसलोल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्यो मस्कऱ्यो करतात. जुवां 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमचे बापा, तूं सरकार सायचें नांव व्हड जावचें, राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षयता, तशीच आमचे पातकां भोगोस, आनी आमकां तळणेन पडून दिनाका, पूण बायटांतले आमकां निवार. मान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवती बरी देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मर्मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमचे पातकां निबर आमकां यमकणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड आसलोल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकूट घालतात. मातयो 27:28 ते 29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासांत व्हेलो आनी ताची भोंवती सगळी पलतूण एकठांय केली आनी ताचीं वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घातलें आनी कांट्याचो एक मुकूट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बडी दिली आनी ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नमान तुका. आमचे बापा, तूं सरकार सायचें नांव व्हड जावचें, राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज जायच आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षयता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडून दिनाका पूण बायटांतले आमकां निवार. मान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती बरी देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सुरवेस पोर्जेटा सावस्त्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाश माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मर्मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमचे पातकां निबर आमकां यमकणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड आसलोल्यांक. चवथो दुखीचो मिस्तेर, जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी जेजून आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचें म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरमाईक भाशेन गोलगोता. आमचे बापा, तूं सरकार सायचें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिराज जायच आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षयता तशीच आमचे पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडून दिनाका पूण बायटांतले आमकां निवार. मान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवती बरी देवा माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवती बरी देवा माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बरयले सुरवेस पोर्जेटा सावस्रामध्ये सुदैस देवचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. मर्म बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमचे पातकां निबर आमकां यमकणांतले उज्यांतले ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक भोव करून चड आसलोल्यांक. पांचवो दुखीचो मिस्तेर, जेजू खुर्सार खेळायता आनी जेजू खुर्सार मोत्ता. लूक 23:46. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तुशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिनाका पण वायटांतले आमकां निबार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जेठांय आसा, श्रमदेत सुदय सुदयचो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये मा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमचो मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हजे मोगाचे जेजू, बोगोस आमकां आमची पातकां, निबर आमकां यमकणांतले उज्यांतले, ओर स्वर्गार सगल्या आत्म्याक, भोव करून चड गरज आसल्या. नमान राणी राणी काकुतीचे माये, तूंच गे आमचे जिवीत अमृत आनी परवासो. आमी परदेशी येवची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाच्या रातनी तुजी काकुळची नदर घाल. तुकोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बासायला ते आमकां फाव जावच्या. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवती अंकवार मरेचे भोव पवित्र जायचे मिस्तेर आमी नियाळटा. तांणी तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवची आनी बसायलेले आसा तें आमकां मेळोशी कर मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा, म्हजे तारखा खातीर म्हजो जीव मुरगटा. आपले चाकोरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. वय आतांच्यान सगळे पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्वबळिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची. आपल्या बावलेची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोतल्यांक घुस्पडायता. पदवेदारांक तो सतरा वयले शेवटिता. इन हलक्यांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहम आनी ताचे सोस्ती खातीर सर्वकाळाक आमचे पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या काकलुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपले चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ आमेन. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भूंय उदकाक रावता, तीच बरी म्हजो आत्मो. तानेला तुका देवा, म्हजी कूड तुका त्रेकता. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पवित्र सगळ्या तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेता. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत